Singtu Vate Muji Navi Makta Kaiha Tanche Magkata Sarasa Chikai Muji Navi Tumi Makta Tiba Patau Tungka Magun Darta Ika Mona Ika Karsa Tuji Navi Sumya Ami Aya Baubaniche Moga Meli Jisu Tuzo Matu Sangat Mokta Hika Mona Hika Karsa Tuji Navi Sumya Ami Aya Baubaniche Moga Meli Jisu Tuzo Matur Sangat Bhakta बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आयची लितुर्जी आम्हा सर्वांक देवा लागीं आमी कशें मागासे आनी कितें केल्यार देव आमची मागणी आयकाता म्हणून आमकां शिकयता. पयल्या वचपांत अब्राम बाप देवा लागीं मागता आनी वांजेलांत आमी पळयता जेजू क्रिस्त ताच्या शिसांक मागणें करचें विधान तो शिकयता आनी कशें आनी कित्याक आमी मागासे म्हणून शिकयता. मीस जावन आसा सौर मागण्यां प्रास भोव उत्तीम मागणें. हे मिसाचें बलिदान बेडयत आसतना आमची सर पातकां आनी उणेपण जेजूच्या पांया तळा आमी दवरया. जेजूतान बोगसणे आमी मागया. नितळ निर्मळ काळजान हे मिसाचें बलिदान बेडोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगात आमी मागया. हांव पातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोस घेवन सुद्दां संवकार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमचे काकूत करूं आनी आमचे पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia Kakutka Sumia Kakutka Krista Kakutka Krista Kakutka Sumia Kakutka Sumia Kakutka Mahima Deva Usargi Ani Shakti Tacha Ishta Sari Sarvespura Deva Sargi Charaya Sarvodveta Deva Baba Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Divasta Tuja Vaibbhava Paso Ami Tuka Vakarta Sumia Jesu Krista Bapacha Eklas Putra Sumia Deva Devachi Shelye Tu
संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मारून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा तुझे पातयेतेलांक तू सांबाळताय तुझे विणे कितेंच पवित्र न्ही कितेंच मोल ना अदे कदे तुझे काकूळ दमका दाखय आनी आतांच तावन आमचे काळी सदां काल बळतल्या देण्याचेर दवर सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूं सामका वाड दाखय आनी त्याच वाटेन आमकां चलोवन व्हर ही आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. उत्पत्ती पुस्तकांतले वचप उपरांत सर्वेस्परान म्हळें सोदोम आनी गोमोरा विरोध बोब वो ओड जाल्या तांचे पाताक खरेंच बो व्हड आसा हांव सकला वचून तांच्यो करण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडटात की ना म्हूण पळयतलो हाची हांवें खबर घेवंक जाय. ते दोग मनीस थंय तावन सोदोमाच्या वाटेन गेले पूण अब्राहम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. अब्राहम सर्वेस्परा सरशी वचून विचारी लागलो कोठ्या सांगाता नितीवंताचोय तूं नाश करताय. चिंत्या शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय आनी तांतू आसलेल्या 50 नितीवंत मनशाक लागून तूं वाटो सोयनाय. अशें केदींच करिनाका कित्याक कोठ्या सांगाता नितीवंतांक जिवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी कोठ्यांक एकाच तरान लेखिल्ले परी जाता. अशें कधीच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मुनसुबीदारान नितीक पसंत जाल्लें करूंक जाय न्हय. सर्वेस्परान म्हळें सोदोम शहरांत 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटी जाल्यार तांचे खातीर सगळें शहर हांव वाटयतलो. अब्राहमान जाप दिली हांव धूळ आनी गोबर तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक धैर्य घेता. चिंत्या 50 नितीवंत मनशाक 5 जण उणे आसात. ह्या 5 जणांक लागून तूं सगळो शहर नाश करताय. ताणें म्हळें ना थंय 45 नितीवंत मनीस मेळटी जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. अब्राहमान परतून म्हळें चिंत्या थंय 40 मात्र आसात. ताणें जाप दिली 40 जणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्राहमान म्हळें हांव परतून उलयता म्हूण म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं. थंय 30 जण मात्र मेळटी जाल्यार ताणें जाप दिली 30 जण थंय मेळटी जाल्यार हांव तशें करचो ना. अब्राहमान म्हळें परतून म्हज्या सर्वेस्परा लागीं उलोवंक हांव धैर्य घेतलां. थंय 20 जण मेळटी जाल्यार ताणें जाप दिली ह्या 20 जणां खातीर हांव ताचो नाश करचो ना. अब्राहमान म्हळें म्हजो सर्वेस्पर रागार जायना जावं निमाण एक फावटी हांव उलयतां. थंय 10 जण मेळटी जाल्यार ताणें जाप दिली 10 जण थंय मेळटी जाल्यार हांव ताचो नाश खंडीत करचो ना. देवाचें उतर हें
देवाचे ओड उपकार. सर्वेस्परा तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवे म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थना आयकून घेतलय म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन वाचता. तुज्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवे म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विश्वासी सकटा प्रास्वर्ते तुझे नाव आनी तुवें दिल्ले उतार. देखून तुज्या नावाची ओगळे गाथा. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले. मुझे काळीज गडकन म्हाका धैर्यान भरलय. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवे म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवे म्हाका कांदिले सर्वेस्परा. सांत पावलो कोलस्सकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्त सांगाता तुमकां निकेपिल्यान मात्र न्हय, ताचे सवे तुमकां जिवंती उठयल्यान. कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवंत उठयल्ल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचें तें हें सगळें घडलां. एका काळार तुमच्या अपराधांक लागून तुमी मेल्यात आनी सुन्नत करूंक नासलेल्या कुडीन जिवन आसल्यात. तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरलीं. सर आमच्या अपराधाने आमकां बक्षिल्यात. कायद्या सरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधाचें लेखपत्र ताणें पुसून काडलें आनी तें कुर्सार खिळोवन नाश केलें. देवाचे उतारे. देवाचे ओड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. तुमकां मेळटा तो वत्मो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून तुमी उलो करता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो.
तुमच्या सोबे असो सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्त महिमा तुका येसुमिया एक पावटी जेजू एक सुवार्थेर मागणे करण आसलो. मागणे जाताच शिसा मदल्या एकल्यान ताच्या लागीं म्हळें, सोमिया, जुआवन आपल्या शिसांक शिकयल्ले बरी तूं आमकांय मागणे करूंक शिकय. तवळ तो ताका सांगी लागलो, तुमी मागणे करतना अशें म्हणा, बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तूं आमचो दिसपतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी. जशें आमचेर सुकलेल्यांक हर एकल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पदकां बक्षी. आमकां धाडल्यांत वरिनाका. उपरांत जेजू तांकां सांगी लागलो, तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतया आनी तो माद्यानेर ह्या इश्टा सरशीं वेता आनी म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उंडे उसणे दी. पयनार आसलेलो म्हजो एक इश्ट अवचीत आमगेर येवन पावला. ताका व्हरतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना. आनी चिंतया, तो ताचो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा, म्हाका दोशी नाका, दाराक खीळ घालन जाल्या, म्हजी भुरगीं म्हजे पावळेंत न्हिदल्यांत. आतां उठोन ताका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगता, इश्टागाते पासत उठोन तो कांयच दिवचो ना जाल्यार लज नासतना ताणें विचारलेले खातीर पुणी उठतलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सदां तुमकां मेळटलें. बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें, कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जातलें. तुमचे मदें कोण बापूय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाल दीत, वा तांती मागीत जाल्यार ताका विसू दीत. खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयची लितुर्जी आम्हा सर्वांक देवा लागीं आमी कशें मागाचे ह्या विशयांत आमकां सांगता. तर थोडो वेळ आयच्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. पयलें वाचप जावन उत्पत्ती पुस्तकांत हांव वेंचून काडिल्लें अब्राम बापा आनी देवा मोदें आसता तो संवाद. सोदोम आनी गोमोरा आपूण नाश करतलो, कित्याक लोकांची पातकां इतली सडल्यान गे देवूच रागार सावन नाश करूंक भायर सरतना अब्राम बाप देवा लागीं उलोवंक प्रारंभ करता वा मागणें करूंक प्रारंभ करता. 50 जण आसल्यार कितें, 40 जण आसल्यार कितें, 30 जण आसल्यार तूं नाश करतलो गी, 25 जण, 20 जण, 15 वा 10 जण नितीवन मनीस आसल्यार तूं नाश करतलो गी. हो जावन आसा अब्राम बापा आनी देवा मोदें आसा तो संवाद आनी हेंच जावन आसा मागणें. अब्राम बापाच्या जिवितान आमी पळयता देवान अब्राम बापाक विंचल्लो आनी अब्राम बापा तावन देव प्रारंभ करता आपणाची वळख लोकांक दिवंक, आपूण जावन नीज देव आनी अशें देव आपणाक लोकांक आपणा विशयांत शिकोवचें आनी दाखोवंक प्रारंभ करता. देव अब्राम बापाक 3 बेसांवां दिता. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 12 वळ 1 तावन 12 आनी ही जावन आसात एक जागो, दुसरें जावन आसा भुरग्यांचे देणे आनी तिसरें जावन आसा बेसांव. जागो दूद आनी मोव वाळटा तसलो एक बरो जागो हांव तुका दिता. कितें पयलें तुवें म्हजी उतरां आयकाचें आनी तशेंच म्हज्या उतरां प्रमाणे कल्तिमान घालून तुवें तुज्या गांवांतल्यान भायर येयचें. दुसऱ्यान हांव तुमकां बेसांव दिता, आशीत भुरग्यांचे देणे दिता. दर्येच्या
रेवे बरी वा आकाशांत आसच्या त्या नक्षत्र बरी लॅक करूंक जायना तसली तितली भुरग्यांक हांव तुका दिता एक जानांग तुका दिता तिसऱ्यान तुका बेसांव दिता जो कोण तुका बेसांव दिता तो बेसांव स्विकार करता आनी जो कोण तुका शीण उसारता तो शीणच स्विकार करता त्या देखून तूं जातलोय एक बेसांव आनी अशें अध्याय 15 देव अब्राम बापा लागीं एक सल्लो करता आनी ह्या सल्ल्याचें मुख्य कारण जावन आसा तुवें म्हाका म्हजो देव म्हणून स्विकार करूंक जाय आनी दुसरो खंयचोच देव तुका आसतो ना तशेंच देवा हांव तुका रक्षण दितलो हो जावन सल्लो देवा आनी अब्राम बापाच्या मोदें केल्लो आनी हाजे निमती अब्राम बाप आनी देवाच्या मोदें आसता तो संबंध आनी ह्या संबंधा निमती आमी पळयता आयचें पयलें वाचाप देव आपणाचें योजन लोकांक आपणाचें योजन अब्राम बापाक तिलशिता सोदोम आनी गोमोरांत कितें करूंक जाय आनी हाजे उपरांत रूप जाता ती मागणी देवा लागीं अब्राम बापान भीक मागचें आयच्या वांजलांत आमी पळयता परत जेजू क्रिस्त शिकयता मागण्या विशयांत आमच्या बापा म्हणलें मागणें आज आमी आयच्या वांजलांत आमी आयकता जर तर हाजे वयर थोडो नियाळ करचो तर आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत 2 भाग आसात पयलो भाग जावन आसा देवाक अर्गां दिवचें देवाक होगलाप दिवचें आनी उपरांतलो दुसरो भाग जावन आसा आमची प्रार्थना देवा लागीं दवरची त्या देखून हर एक फावटी आमी मागणें करता आसतना पयल्यान पयलें देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय पयलो भाग जावन आसा देवाक आमी अर्गां दिवचो आमी सडावो चिंचे जावन आसा अर्गां दिवचें सांगल्यार कॅरिस्मॅटीक मागणें न्हय हर एक फावटी आमी मागणें करता आसतना पयल्यान पयलें देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय जावंक पुरो बरो दीस म्हाका दिला जावंक पुरो बरी भलायकी म्हाका दिल्या जावंक पुरो बरें काम म्हाका मेळ्ळां जावंक पुरो म्हज्या कुटुंबांत शांती आनी समाधान आसा जावंक पुरो म्हजी मागणी देवान आयकल्यान जायती आजापां आशिर्वादां आमी देवातान हर एक दिसा आमी जोडटा त्या देखून पयल्यान पयलें देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय आनी ताच्या उपरांत आमची विनवणी आमी देवाच्या मुखार आमी दवरची गरज आसा तर एक सवाल आमकां उदय येता कित्याक आमी मागली आमची मागणी आमकां आयकनात कित्याक आमी कितले मागल्यार देव आमची मागणी आयकना आमच्या मागण्याक तो खाण दिना थोडीं कारणां ह्या बरी आसात जर तर देव म्हजी मागणी आयकना तर पयल्यान पयलें जावंक पुरो म्हज्या बावार्थांत उणेपण आसा जर तर हांव बावार्थांत शेळेलां म्हाका म्हजो बावार्थ दंडळ्ळा वा निजा देवाक हांव पातयेवच्या बदलाक जायत्या अन्य देवाक हांव पातयेवन आसा म्हज्या बावार्थांत हांव तीर नातल्या वेळार जर तर हांवें मागणें केल्यार सबार फावटी आमची मागण्याक जबाब देव आमकां दिना आमी मागले आमकां मेळना त्या देखून पयल्यान पयलें बावार्थांत आमी घट जायचे दुसऱ्यान देवाचो मोग करच्यान खंय आमी चुकल्या देवाचो आनी पेल्याचो मोग करची मोग खरीच म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां सांगता तरी देवाचो मोग करच्यान आमी खंय चुकल्या जर तर देवाचो आमी मोग करता तर आमी मागले सरू आमकां दिता आयच्या वांजलांत आमी पळयता जर तर पूत मासली मागीत जाल्यार मासले बदलाक जीव दाळ दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विचू दीत एक बापूय आपल्या भुरग्याचो इतलो मोग करता तर मागलें तो दिता जर तर आमी मागलें मेळना तर खंय आमी देवाचो मोग करच्यान आमी चुकल्या आनी देवातन आमी पयस आसा तिसऱ्यान जर तर आमी मागणी देव दिना तर वा आमचे कश्ट मुंदरून येता तर देवाच्या वा जेजू क्रिस्ताच्या साल्वांसावाच्या त्या कश्टांत भागीदार जावंक तो आमकां आपयता आनी ह्या वेळार जर तर देवाची खुशी म्हजे कश्ट हांवें मुंदरून वरिसय म्हज्या कश्टांत हांवें जियेसय म्हण देवाची खुशी जाल्यार म्हजे कश्टांत हांव दुसऱ्यांक बरेंपण मेळचें साध्यता आसा जेन्ना हांव म्हजे कश्ट पुलगतींतल्या आत्म्याक भेटयता वा इगर्ज खातीर हांव म्हजे कश्ट भेटयता आनी म्हज्या कश्टा निमती बरें पोवन दुसऱ्यांक लाभता प्रत्येक जावन मरण पावल्या त्या आत्म्याक पुलगतीर नासल्या आत्म्या खातीर म्हजे कश्ट आनी दूख हांव भेटयता तर तांच्या खातीर तें बरेंपण जातलें त्या देखून देव म्हजे कश्ट काडून व्हरूंक आशेना तर म्हज्या कश्टा निमती दुसऱ्यांक बरेंपण जाता चवथें कारण जावन आसा
जायते फावटी देव आमची मागणी आयकना वा आमचे कश्ट मुंदरून वता तर आमच्या कश्टा निमते आमच्या कुडीची वा आमच्या दुसऱ्या खंयचे संतोषाक आमी लाभ दोन आसचे ते लाभ दोवणेतावन पयस करूंक आमकां कुमोग दिता. साबार फावटी आमच्या आत्म्याचे आनी आमच्या कुडीचे संतोषाचे लाभ दोवणे खातीर सगळें जिवीत आमी सरयता. बरें नसा जाय, बरें जिवीसय जावंक पुरो पातकांतावन आमकां मेळचो तो संतोष वा दुसऱ्या खंयचेतावन मेळचो संतोष देव थोडे फावटी कश्टा निमते आमच्या कुडीक आनी आमच्या आत्म्याक आमी ते लाभ दोन आसचे ते लाभ दोवणे तावन पयस करच्या खातीर आमच्या जिविताक कश्ट धाडटा. अशें आमचो आत्मो आनी आमची कूड शुद्ध करता आनी ह्या कश्टा निमती आनी आमी शुद्ध जाल्ल्या उपरांत ताजो मोग भरपूर मापान आमच्या जिवितांत तो घालूंक आशेता. तर बोगाच्या बाबांनी भयण्यांनो, जर तर आमी मागणें करता पयल्यान देवाचो मोग आमी करूंक जाय. केवल आंगडीक दिवची ती चिटी वरी म्हाका तें जाय म्हाका हें जाय म्हणून हाडचें न्हय. पयलें हर एका क्रिस्तावान देवाचो मोग आमी करूंक जाय. आनी आमी देवाचो मोग करता तर देव भरपूर मापार आमचो मोग फाटी दितलो. देवाचो मोग मीत मेर नासलोलो आनी त्या देवाच्या मोगाक अंत्य ना, उणेपण ना, कुस्तेपण ना. आनी जर तर आमी देवाच्या मोगाक आमी पात्र जाता, देवाक मोग आमी तसोच त्याच मापार आमी करता तर आमी मागलें सर्व आमकां तो दितलो. आनी ताजी खुशी जाल्यार एका दिसा सर्गराजांत ताज्या मुखार रावन ताका हरसूंचे भाग तो आम्हा सर्वांक दितलो. आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागी आमी त्याच देवा लागीं त्याच निजा देवा क्रिस्ताचो भरपूर मापान मोग करूंक देवाच्या उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत जियोंक आनी तशेंच एक बरें क्रिस्ती जिवीत जियोवन देवाक मानता तसलें जिवीत जियोवन त्या देवाच्या मोगाक आमी पात्र जावया. आनी तो वळ आमी मागलें सर्व तसो देव आम्हा सर्वांक दितलो. सर्व आमी उबी रावया. आमचो भावार्थ त्याच त्रिंदा दिता ते आमी उसारया. सतमंता देवाक सर्वजुदरा बापाक सर्गाने पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकल्याच पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभोवलो. अहंकार मुरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाता काळ ताणें कस सुचलें. ताका क्रुसार जडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर्वजुदरा देव बापाच्या उजव्या बसला. तेंतो जिवे आनी मदल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे फुडेंचे जिवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. देव जावन आसा मोग आनी आम्हा सर्वांचो बाप. त्याच भावार्थांत आनी मोगान देवा मुखार आमची सर प्रार्थना आमी दवरया. बरवशान आमी अत्रेगया. आमी मागलें ते सर देव दिता म्हणल्यार भावार्थान आमी आमची मागणी दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांच्या मागण्याच्या बळान देवा गुण तरान वळखून पेल्यांक देवाची वळख दिवंक आनी एकवटीत रावूंक तांकां कृपा दी. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. देश आनी समाजाच्या विंसिल्ल्या लोकांच्या प्रतिनिधींनी लोकांच्या आनी राष्ट्राच्या गरजा पावून तशेंच समाधान हाडची खातीर जावं तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. फिरगजींतल्या पिडेस्त आनी गरजेवंत आसलेल्या कुटुंबांक तुजी खुशी जाणा जावं मागण्याचे बळ आनी आदार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजींतल्या कुटुंबांनी मागण्याचो महत्व जाणा जावं तशेंच संध्यांनी मागण्याची कुटुंबां रुपीत करूंक पवित्र आत्म्याचे प्रेरण आनी आदार पाटय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी मागण्या जिवितान वांटो दिवंक आनी क्रिस्ती शेगुणांनी बोरलेली जिणी रुपीत करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या बलिदानान हजर असलेल्या आमचेर तुजी काकुलची दिश्ट घाल. मागण्या मुखान तुजे थंय आनी पेल्या थंय एकवटीत माया मोगाची जिणी जियोंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या वेळार प्रत्येक रितीन आमचे कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमच्या भुरग्यां खातीर आनी आमच्या युवा जाणां खातीर देवा लागीं मागया. देवाचो प्रेरक आत्म्यान तांणी बरोवन एक बरें क्रिस्तीन जिवीत जिवंक आनी तशेंच बरी विसवणी आपल्या जिवितांत करूंक
आदार आमी मागया आनी आमच्या भुरग्यांक आमी देवाक समर्पिया. मोगाळा बापा, तुज्या मुखार आमी ही सर प्रार्थना दवरल्यान आमची सर गरजो तूं जाणाय. तुज्या सुदार मोगान आनी दयाळान आमची मागणी स्विकार कर आनी आमचे ह्या संवसारी जिवितांत तुज्या आदारान एक बरें जिवीची बाग आमकां तूं फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पेटयतावी कानिका पावुंड्या वायनाची भक्तीन समर्पितावी कानिक मोगाची. कानिका संगी पेटयतावची नी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोवणी आमची. स्वीकार कर पावन कर कानिक ही आमची. मोगा स्वरूपकार जावन तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भरचिनी आमची कृपा देची आमच्या जिणी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची. मोगा स्वरूपकार जावन तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी भरचिनी आमची कृपा देची आमच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदुदारा देवा बापाक मानता दुसरें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी मैमेक आमच्या केपय सभेच्या देवाक सर्वस्वर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय ती देणीत आमी तुका ओंपतां. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक पावय. ही आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमचे काळजा उबारुया. आमी सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर उकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नोवे. आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुना जिवनपणां जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत ससनाचे. आपल्या महिमेवून सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pavit, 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 Deparaso, Sarvespor tu, Sarai, Sosarbala, Tuja, Vaibhava, Vosagi, Tuka, सर्वेस्पोरा नावी येता ताकाचय. भूसर्गी तुका जय. भूसर्गी तुका जय.
बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इसर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे बसूद समर्पूंची त्याच परेच्या वाणजातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणे कराराचें हें रगत फातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशा बसोत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात बावर्तसो गुड बरगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेले आनी आमच्या भाव भयणीची काकूद कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता अवंकार मोरये देवाचे माये संगती बगेवन दरदुतांनी सर उकळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणोवया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळडेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींच्या बागान आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमे जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दीन एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो माय मागस गुर्त जावन एकामेका शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे हो जावन आसा सुमे जेजू क्रिस्त देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले ह्या शेळेच्या जेवणाक आपण मेळले आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमच्या भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली
मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. पिडार करूंक तूं ये, तुजे समोर आयल्या, तुका राखून रावल्या. लागीं ये, तूं वेगीं ये, लागीं ये, तूं वेगीं ये. Sanasay usay, kaalo pestaw daw so. Muna kalog nila, umajibit labuso. Uswar pagay, jibit laboy, Sergini masak pahun, uswar pakai, jivit labun. Sergini masak pahun, Jesu tu ye karsam, tu ye. Pilar kurung tuu ye, tuje समोर आयल्या, तुका राखून रावल्या. लागीं ये, तूं वेगीं ये, लागीं ये, तूं वेगीं ये. प्रार्थुया. सर्गेंच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कश्ट मरणाच्या उगडासान उतरावरती मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताजे वरवीं ससनाचे जिवीत आमकां मेळा अशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पोद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Surwami एकटायचा बापा तुका sacrifice भेटलो. जीवनात तुझ्या दादोशी झाल्या. आता वेसो वेळ आयलो. मागता बापा आमी कृपा तुझी. येवची नी माया मोगाची. सर्वांक तुझे आकार सुची. क्रिस्ता साक्षा
आमची येवची सुरू आमी एकठांय बापा तुका साक्रिफीस भेटलो जेवणात तुझ्या दादोशी झाल्या आता वेसो वेळ आयलो मुखार पुत्रा सोवे हांव पार मरी आशीर्वाद दिव आमकां निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन